सगळे आमचे लोकल आमचे हांव खंय थंय आसूं आमी काम करता. आतां म्हाका एक सांगो, तुमकां त्या दिसा आमी बोवाड केलो, मिरर इमेजीस घालपा लायल्यो, मिरर इमेजीस घातल्या ते व्हरून व्हेरी क्लोज डिस्टन्स घातल्या. दुसरें म्हणटा आमी तुमकां स्टॉप यू टर्न कितें ते घाल म्हणिल्लें पळय कितें स्टॉपेजीस ते कितें घालपा लायले, तुमी आयले त्या दिसान घायले, म्हणून ते देखून तुमी कशें घातल्या, खंय घालपा जाय ते घालूं ना. सो वी हॅव टोल्ड यू, वी हॅव अग्रीड yesterday that you are changing the position since now see this is the service road as we told. हांगा लोक येता आनी झाफून वता आनी आमची लोकल बायल्यो डिझेल वापरता. सो आमचे इतले आसा पळय हे रमलस जे आसा पळय ते रमलसाचें कांयच काम ना. वी वॉन्टेड speed breakers on either both the sides, you know, that side to side. So we are just requesting you. We have been told by you all that there is a काल तुवें सांगले तुमचे ते साबियो इंजिनियरान सांगले की हायकोर्टान खंय ऑर्डर दिल्या हाजेर सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा म्हणटा तुमी की यू ऑल कॅनॉट पुट स्पीड ब्रेकर्स ऑन द हायवे. म्हाका सांग पळय हांगा आतां हांव तुका फोटो दाखयता. एलएनसी या उलट बाय सांगता का हिंगा हायवे नुएम ऑलरेडी हायवेचेर तुम्ही स्पीड ब्रेकर घातल्या. वी आर नॉट अब्युजिंग द सुप्रीम कोर्ट गायडलाईन, बट वॉट वी आर सेइंग इट इज बेटर, प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर. वाय लायफ वचपाचे पयले वाय नॉट प्रिकॉशन. सो आमी काल कितें म्हणलां आनी वीच दे हॅव अग्रीड ऑल्सो. मारिया आमचो कोण आशिल्लो तो आमचो टेक्निकल तुमचो इंजिनियर योगेश. वी हॅव रिक्वेस्टेड तुमकां घालपाक जायना न्ही. आमी वी आर नॉट गोईंग, वी आर नॉट अबाउट द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स. देन ओके तुमी स्पीड ब्रेकर घालपाक शकना. सो वी हॅव ओनली रिक्वेस्टेड वॉल्टर बाब जावं वेलेन्सिया जावं कितें लुईस जावं आमी ह्या गांवच्या लोकांनी काल इतलें रिक्वेस्ट केला की जे रमलस आसा पळय तांची मातशी हायट तुमी जाल्यार इन्क्रीज केली जाल्यार सारकें बेस्ट जातलें. आणि आमकां काल उतर दिला that you all will come and you all will do. I appreciate that within 24 hours you have come to Navili constituency, engineer बाब. तुका वालोर तो दुरुस्त मगर आया लेटर बट बेटर चल आयलो तो. आता म्हाका सांग हाव यू कॅन हेल्प अस. मॅडम तुम्ही येवचे पयलीं ऑलमोस्ट 15 मिनिट आमी विथ लोकल तुमच्या लोकल करून हांगाचे कोण ट्रॅव्हल करपी रावपी सगळें डिस्कस केलें ऑलरेडी की खूब सांगलें आमी की आतां फर्स्ट कितें एक लेटर केल्लें आसा आमी कोणाक लेटर तुमी म्हणटा लेटर करना म्हणटाले लेटर टू गिवन लेटर पंचायत मातशें वाचता. पंचायतीक लेटर केल्या तुम्ही सरपंच ऑफ पंचायत proposal for installment of speed breakers on service road, call them. Okay, reference. With reference to above cited subject and reference regarding installation of speed breakers on service road, call them. It is to inform that the safety measures along with rumblers straight has been provided on NH 66, call them, allow them. Vehicle underpass, okay. Underpass photos are enclosed. Further, it is mentioned that at the intersection roads towards Palde, VP, Telaulim and Dando, VP, Haveli, it requires erection of speed breakers which comes under the jurisdiction of WD6 roads. Yeah, so Rajesh Gaur. काल आम्ही तुम्ही म्हटलेलं पाहिजे तुमका साबळे मेळपा लायलें वॉट पॉइंट आम्ही साबळे पासून मेळून आणि तिने आता जस्ट आता हांव PI ट्रॅफिक पुलीस PI संजय दळे उलयलो की ऑलरेडी तेंच्यांनी खंय लेटर केल्लें आसा. हांव तेंका व्हॉट्सएप कर म्हटलां. हांव तेंका तुमचो लुईस कोऑर्डिनेट करता हांव ताका धाडटा लेटर. ओके आतां तुमी डिस्कस केलें तेंच्यात फर्स्ट कितें जालां की मिरर ओके म्हणटा ते विचारले मिरर ओके इशू काय ना. दे वॉन्ट दॅट थंय स्टॉप बोर्ड लायले पळय न्हू दे वॉन्ट ऑन द सर्वीस रोड ऑल्सो. सो हांगा घालता आमी आनी दॅट सायड म्हणजे टुवर्ड्स काणकोण सायड टुवर्ड्स पेजीम सायड. ओके ऑल्सो वी आर पुटींग एक क्रॉस रोड जाय तेंका म्हणटा आमी तो घालता फ्रॉम टुवर्ड्स पेजीम सायड टुवर्ड्स काणकोण. आनी एक कितें पॉयंट आसा की तेंका मातशें कितें कर्टन करपाक जाय मातशें पळोवपाक जाय ते हांव पळयता. वॉट एवर बेटर कितें आसा पळय न्हू तें पळयता. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा कितें आमी गेले खारेपान न्हू हो इशू जातालो. खारेपान आमची UP आहा पळय न्हू हो आमी कित्याक आमी तेजे वयर वचना. सो न्हू तेणे हें कर्टन करपाक ट्राफिकाचे ट्राफिक पुलिसान न्हू तेणे बॅरिकेड घातल्या. सो ते ऑटोमॅटीक डायरेक्ट व्हेकल येना. सो कशें तुमकां खबर आसतलें खंयच्यान एक गाडी जाता स्लो जावन अशें जावन ते वयता. सो ऑलरेडी हांवें टॉक PI संजय दळवे ऑलरेडी सांगला आनी
Luis will coordinate with that. Exactly. आता जाल्यार माझ्या हांव सांगता I will there. I Please will do there. the needful. दुसरं काय नका. म्हाका कितें आसा पळय आमी पळय म्हाका we are for the people. People. So what I'm saying, when you're for the people, Yeah. we don't want more lives to go. Because this Sunday आयतारा ते करून घातले वायट दिसता, वायट 14 दिसता. वर्सां भुरग्याचे दोन्ही पाय गेले ते बरें आसा. ह्या आयतारा दोन्ही पाय रॉड घालून तो जीएमसी क्रिटिकल वायट दिसता मॅडम भुरगो तो. आमचे कोणाचा आसपाक जाता म्हाका वायट आमच्या दिसता गांवचो कोण फाल्यां गेल्लो नाका. फक्त मॅडम कितें जाला आमी आनी सांगताय आमी सगळं सोयरीन घालता लोक कोण एक करना डिसिप्लिन कांयच ना लोक करना. तू आनी आमी काय करू शकना काय करू शकना पूण आमी आमचे प्रोवायड करूया सेफ्टी मेजर्स घ्या आणि सेफ्टी मेजर्स घ्या. जाल्ले आमी केल्ले आसा वी आर डुईंग दॅट कित्याक म्हाका मातशें टायम म्हणजे एक विदीन वीक अरेंज करता बोर्ड लावपाक बोर्ड लावपाक. I am respecting your word because no poor thing, why you know these people are like mad running around. पंचायताकडे गेले पंचायत म्हणटा आमी एमएलए कडे गेले एमएलए म्हणटा आपण पिलं सांग बाय दिसतं कित्याक आम्ही त्या दीस हांव खरें सांगता तुका एमएलए फोन मारलो तुवेकाराक फोन मारलो ना आम्हीच्या एमएलए लोक सगळो आसलो ही टोल्ड मी येस मॅडम हांव फॉलो करतलो पळयता Okay, listen. He should have at least come at the courtesy to come here for inspection. तुमचे He should have come and met us. पयलीं ताका सांगलें न्हू राजेश कित्याक न्हू तर आता केन्ना साकून तुम्ही फाटी लागले न्हू? आनी ही वॉज तुमी आसा ते सगळे आसा 1 month जालो आणि तुवें कॉल ना जालो तुवें खुर्चेर ना जालो पयलीं कॉल जाले आमकां येयलो आनी आयज सकाळीं गेलो हांव दुसरो आसतलो दोन भाशेन पयलीं एकल्यान जालें तो येवंक ना एकलो सांगता सकाळीं गेला ना 3 भाशेन तिसरो सांगता तो आनी खंय पळय आमगे म्हाका तें आसा लागना माझा आमचो क्लॅरिकल स्टाफ आमकां बरो आसता वी आर टेक्निकल No, see, now बोर घेतला काय ना this also is happening. I'm telling you. This credit I'm giving to my Navili, Kolden people. This I'm not giving to any लास्ट लोकलच न्हू लोकांनी करप म्हाका वायट दिसता कितें लोकांनी आयज दारा रस्त्यार येवप ना न्ही लास्ट टाइम तुम्ही कॉल केलो पळय न्हू आय वॉज एट वेर्णा लोटली एट डावन पोर्शन तर ना मॅडम ना आयकून आय वूड क्लियर इट करपाय न्हू हांव केन्ना कोणाक कॉल बॅक करता म्हाका कॉल येवूं ना आस्ता पोस मरे टायर धोल्या मरे मुझे भाषे हड्डे झाले इथे टायर चेंज कर मरे योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. वेल तुम्ही पळयला आसतले काल आमी कोलदेंचो आमचो लोक नाविलीचो आमी सगळी PWD फातोडा गेल्ली कित्याक आमी शिटकावणी दिल्ली की कोलदें हे अंडरपास जे आसा सर्वीस रोडाचेर एक्सिडंट जाता म्हणून आणि तुम्ही मिरर इमेजीस मागीर स्पीड ब्रेकर्स आणि तुमचे सिग्नल्स घालचे म्हणून. दिस वॉज लायक 3 weeks back 2 or 3 weeks back which I had told. After that within a week they had come and they had put the stop U-turn हे तिने घातले but mirror images देखून ते घातले and then speed breakers were not been installed. Okay fine. Then what happened just this coming yesterday Sunday एक सकाळी भुरग्याचे एक एक्सिडेंट जालो लास्ट संडे सकाळी फुडें 15 वर्साचो भुरग्याचे दोन्ही पाय मोडून रॉड घालून तो जीएमसी क्रिटिकल. सो हांवें वेलेन्सियाक फोन मारलो आमी सगळ्यांक रेडी करूया म्हणलें परतून आणि चलो म्हणलें PWD. आमी yesterday around 50 people senior citizens youth ladies we all went with a delegation to meet the PWD engineer. He was not at his chair. काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां जेन्ना हांव फोनार उलयलें he responded to me. Then I went and met Savio engineer at division 4 or 6. Then I met the other officials. मागीर लुईस बाब आशिल्लो वॉल्टर आणि वेलेन्सिया हेंकांय सांगलें तुमी लीड घेवपाचे हांवें नंबर दिले म्हाका सांगला तशें आयज 24 वरां भितर नाल्यार म्हूण सांगिल्लें आमी येवन PWD मुखार प्रोटेस्ट करतले. काल म्हणलें जस्ट वी हॅव कम विथ अ नायस मर्यादा सांबाळून रिसंटली आयल्या म्हणून. देन वी रिक्वेस्टेड अँड स्पोक आयज पळय सकाळी फुडें 11:30 सुमार राजेश गावडे जो डिविजन 14 आसा इंजिनियर ही केम and he has complied. He has agreed to all the terms and conditions. Even he has told wherever you all want mirror images, wherever you all stop हें घालपाक जाय तुमकां हें घालपाक जाय पळय सिग्नल्स ते आपूण घालून दिता चल. and last but not the least even Luis Bab will tell even there are supreme guidelines supreme courtaचे guidelines कितें आसा that we cannot put speed breakers on highway and we respect that we understand. There's some people also should have some sense, you know, traffic sense. But what happens? We should take preventive measures. मुसाला कित्याक लोक येता आनी सर्विस टॅक्स म्हणून चिंतना डायरेक्ट वता आनी कितले जाणांचे तरी एक्सिडंट जाल्या. सो नाव ही हॅज अग्रीड टू पुट सम बॅरिगेड्स वॉट एवर वी हॅव अग्रीड विथ दॅट. पूण वायट वालोर म्हणटा हांव पयलें म्हणटा ते कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता म्हज्या नाविली कॉलदेचो लोक कोणीय जावं ते भुरगीं बायल्यो जाणटे
सिनियर सिटीजन सगळे रस्त्यार आयले. दिस इज द थर्ड टाइम. सो वेर देर इज अ विल देर इज अ वे. We are not orphans. We thought that having Tuekar MLA, आमचा BJPचा MLA, whom I had even told on the phone, who should have come and done inspection here with the people, who should have stood with the people, who should have followed up, okay, whatever done and said. आमका लेटरी दाखयल्या गावडे बाबान इंजिनियरान ही पळय जी त्यांनी पंचायतीक आनी सरपंचाक केल्ली आसा तेलावलीच्या. सो वी हॅव गॉन थ्रू ऑल, बट वॉट एवर सेड अँड डन, विक्ट्री टू द पीपल, माय कॉलदेचे नावेलीचे लोकांक. आणि दुसरे म्हणटा ते देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियर बाबा PWDचा जो राजेश आता आयिल्लो. आणि हांव मागता आनी अपेक्षा करता दॅट फॉलो अप विल बी डन. वी हॅव डन आवर ड्युटी ऑफ रेजिंग आवर व्हॉइसेस, प्रोटेस्टिंग इन अ गुड वे अँड पॉइंटिंग आउट टू what has to be done, and he has come and agreed. So I also thank him, and I expect Luis to just put a light what he has told. म्हणजे सांग कितें सांगला ते. आयज आमचो राजेश बाब गावडे आयिल्लो इंजिनियर PWDचो. ताणें आमचे कडेन फॉलो अप केला. बट सांगोन कितें आमचो हिंगा स्पीड ब्रेकर घालना, सर्वीस रोड जायना म्हण. आनी हें आमकां हें हायवे स्पीड ब्रेकर आडोवपाकूय मेळना. सो तेणें आतां सांगलां आमकां एक PI फोन करून सांगला तेणें PI कडेन आपूण उलयता म्हणजे फॉलो अप करता, एक बॅरिकेड घालून दिवपाक, स्पीड स्लो जावचें. सो तेणें आमकां सांगला स्पीड स्लो जावपाक एक बॅरिकेड आनी हें घालून दिता. PI कडेन फोन मारून आमच्या वचेर उलयला तो. आनी तेणें सांगलां विदीन आमणा वीक दिया आपूण क्लियर करता म्हणून सगलें. सो थँक्यू म्हणटा गावडे बाबा राजेश गावडे इंजिनियराक. आमकां मातशें आनी सपोर्ट करचो आनी मातशें हें आमची स्पीड कमी करूंक आनी हिंगा एक्सिडंट जाता ते कमी जावपाक मातशें ताका उलो मारता आनी एक फावटी. आनी इवन आमच्या MLA पासून मातशें आमकां फॉलो अप करून आमच्या क्लियर करूंक. आणि हांव एक म्हणूसो दिता प्रतिमाक आमी तेणें आमकां जायतो हेल्प आनी सपोर्ट केलो म्हूण आमी तेका सगळीं देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेच्या मुखारूय आमकां सपोर्ट करता. पयले उतराचे येयले रोखडे 1 मिनट तेणें रावन आमच्या उतराक तेणें पाड दिलो आनी ते येयले. आमचे प्रॉब्लेम जाता ती सॉल्व करपाक तेणें आमकां हात दिलो. देखून आमी ताका चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे गांवचे. तुम्ही पळयतात GNH.